मोगळा सोम्या हो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर आमी स्वागत म्हणटा. तुवें शिकयल्या करीत आमी आमच्यात त्या जाणवायांत आमी कितेंय तुजी सतां ती अर्थ करूंक प्रयत्न करता. पूण आमकां जाय तुजी ससाय, आमकां जाय तुजी मोर आमच्या काळजांचेर, आमच्या ज्ञानाचेर, आमच्या ध्यानाचेर आनी आमी आयकोवच्या उतराचेर आनी आमच्या काळजांत. तें उतार कितें करूंक शकता ती सकत तुजी म्हणलें आमी वळखून, ज्ञान तुजें म्हणलें आयकोन, शिकोणदार तूं म्हणलें वळखून घेवन आनी सोम्या उगडापोन हाडचें तुवें म्हणलें. आनी तुजें उतार तें आमच्या जिवितांत काम करचें बरी, आमची जिवितां बदलोवचें बरी. आनी तुका चड आनी चड बापा तुका महिमा जावचें बरी. ती उपाय करची तुवें जावन आसाय. तुज्या उतरा खातीर आमी तुका अर्घ दिता. जीव दिवचें उतार तें, आमकां बदलूचें उतार तें, आमकां पवित्र करचें उतार तें, आमकां चलोवचें उतार तें, उत्तेजन करचें उतार तें, आमकां तिदूचें उतार तें. सोम्या ह्या उतरा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमी तुज्या उतराचेर ध्यान करता आसतना तुजें उतार तें म्हणलें जाणा आसून आमचे कडेन तुवें उलयता आसतना तें घेवंक, समजोवंक आनी दुसऱ्यांक तेंच शिकोवंक सोम्या आमकां तूं कृपा दी. आमकां ल्हान भुरग्यां बरी उरोवंक तूं आशें नाय बगार आमी वाडोवन आमी दुसऱ्यांक तुज्या उतराची सतां शिकोवचें तसलें. केदाळे आयकून मात्र बसोवंक न्ही बगार तुजें उतार शिकोवचें तसलें आमी जावच्याक त्या पावंड्याक पावोवंक आमकां हर एकल्याक तूं साथ दी कर. आमकां आशिर्वाद कर बापा. तुका आमच्या जिवितांत महिमा जावं दी. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर परत तुका आमी स्वागत म्हणटा. आमच्या काळजांत, आमच्या ध्यानांत, आमच्या मतींत आनी आमी वाचच्या त्या उतराचेर तुजो प्रकाश उजवाड घालून तूं आमच्या लागीं उलय. तुका जावं दी महिमा सोम्या बापा. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, आमी शिकोन आसा कितें म्हळ्यार एक आमी समजो जाय आरंभारत ह्या प्रत्येक तरान हे सिरीज ऑफ टिचींग हांव घेता आसतना एक संगत हांव दामून सांगूंक आशेतां आनी त्या विशयांतूच एक चॅप्टर आमी एक अध्यायन आमी करतले. पूण आरंभार परत मोदें हांव तें सांगूंक आशेतां. कितें म्हळ्यार एक संवसाराची मूळ तत्वां आसात. मूळ तत्वां ह्या बुन्याद घालचें तसलीं आमच्या जिविताचेर, आमचें जिवीत तें मांडून हाडचें तसलें, आमची समजणी, आमचो भावार्थ या आमी कितें करता तें सकट रुपीत करचें तसलीं एक मूळ तत्वां आसात. थोडीं तीं संवसाराचीं आसात. पूण क्रिस्तांतय आमी आयले जाल्यार ती मूळ तत्वां सगळीं ती बदला जाय आनी बदलत आसतना आमची थोडीं ती पोरणी या पयल्यांची संवसाराची मूळ तत्वां खंयची आसलीं की ती रिप्लेस जाय. ती आमी क्रिस्ताच्या तत्वांक आमी थंयसर हाडी जाय. त्या जाळा मात्र आमी कितें रिन्युअल ऑफ मायंड म्हणटा मस्तपटी तें आमचें मोन तें बदली जाय म्हणटा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 1 आनी 2 वचनांत आमी पळयत आसतना आमची कूड सोम्याक सजीव देवाक सजीव यज्ञ जावन आमी भेटोवच्या त्या एका कॉन्टेक्स्टांत कितें सांगता की म्हळ्यार आमची मोत ती बदल जाय. आमी रुपांतर जावचे खातीर रुपांतर जावचें हर एक आमच्या जिवितस रुपांतर जावचे खातीर ती मूळ तत्वां आनी आमी ती आतां शिकचें तें सिरीज जावन आसा मूळ तत्वां. शीस करची भावार्थाची मूळ तत्वां तें पयलें आमी पळयलें खऱ्या सुवार्थेक वेंगचें. कित्याक म्हळ्यार आज काल आमी पळयता ती खरी सुवार्ता कशी आमकां ती पयलें ती मेळिल्ली पयलें जेजूतावन शिसांक आनी शिसां मुखांत म्हळ्यार शीस म्हणटाना आपोस्तल ते एपोस्टल्स डॉक्ट्रीन आमी म्हणटा तें सकट तें सारकें आसलें. तें दीस वेता आसतना तातूंत पुरा बरसून येवन संवसाराचें येवन दुसऱ्यांत एक चिंताप मनशाचें चिंताप ओपिनियन्स आनी टिचिंग्स पुरा येवन तें बरशीक जावन तें बदलल्लें आमी पळयता. देखून आतां परत आमकां देवाचो आत्मो आमचे कडेन उलयता आसतना ती बुन्याद ती मूळ तत्वां सारकीं करून ताचेर आमचें जिवीत ताचेर सभेची सेवेची ती बुन्याद सारकी करून मुखार वचोंक आमी ती परत आमी पळयता. आनी पयल्लें ती संगत आमी पळयली आदले फावटी कितें
ती खऱ्या सुवार्थेक आमी वेंगचे आनी खरी सुवार्थ कितें म्हणल्यार आमी पळयलें तातूंत कितें सकट आठापून आसा आनी तें पळयलें आमी कोर्नेलियसाक पेद्रून ती तो संदेश सुवार्थेचो संदेश दिता आसतना आनी त्या धर्मदूताच्या कृत्यांत खरी एक संदेश ते जावन आसा प्रोक्लमेशन आमी तो एक ग्रीक वर्ड आमी पळयलो केरिग्मा म्हणून सांगून आमी म्हणटा तें प्रोक्लमेशन कितें जावन आसलें तें आमी समजत आसतना आनी आज आमकां मेळचो संदेश आज मेळची सुवार्ता आनी आज प्रचार करची सुवार्ता दुसऱ्या जाणांनी थोड्या एक नांव वेल्ल्या थोड्या सभेच्या मुखेल्यांनी हाडची ती सुवार्ताय आमी पळयत आसतना आमी ती सुवार्ता बदलल्या म्हणलें आमकां कळजता समजता आपोस्तलांनी दिल्ली ती सुवार्ता जेजून दिल्ली सुवार्ता जेजून सांगल्लें कितें तें बदलल्लें आमी पळयतना गलातकारांक बरोवन पावलान सांगचें तें उतार आमी उडासा काडटा कितें म्हळ्यार तुमी ते आयकल्ली सुवार्ता ती आनी एक सुवार्ता तुमी घेतिल्ले बरी दिसता आनी एक जेजू तुमकां मेळिल्ले बरी दिसता त्या अर्थान तो तांकां तो बुधबाळ सांगता सो तें उडास दवरून आमी त्या संगतीक आमी वेचें जावन आसा तर आज आमी पळयता ती सुवार्ता ती सारकी सुवार्ता ते करेक्ट प्रोक्लमेशन ऑफ द गॉस्पल ती सुवार्ता घेतिल्ल्यानी काडचें दुसरें तें एक मॅट जावन आसा कितें तें जावन आसा पवित्र स्नान म्हणलें आमी पळयता सो आयचें तें बॅप्टिजमा विशयांत आमी पळयता तें आनी एक मुखलें तें स्टेप दुसरें मॅट तें सुवार्ता घेवन जाल्या उपरांत घेवचें तें मॅट जावन आसा आनी त्या बॅप्टिजमा विशयांत एक थोड्यो संगती गुंडायन आमकां पळोवंक देवाचो अत्मंत साध्य करून दी नव्या रितीन त्या उतरांचेर ताचो जीव फुंकून दी उजवाड घालून दी आनी आमकां समजून येतलें की तें पयलेंचें आसल्यार तें सारकें करून दी आमी आमच्या जिवितांत आज एका नव्या जाग्याक पावल्यात आमची समजणी वाडयल्या जाल्यार आमच्या अनुभवांत आमी आमचे कडेन सोमी कितें उलयता ह्या दिसांनी तें जावन आसा एकाडेमिक्सांतावन एक्सपिरियन्साक वचोंक आमी कितें पुरो आयकता तें तकले ज्ञानांत मात्र उरात जाल्यार कोणाकच कितेंच जायना आमी आनी एकल्याक आमी बासूंक वचोंक पुरो या आमी आमचें सोमा म्हूण चिंतूंक पुरो पूण आमी ते केदळा अनुभवांत तें वेतावंगी आमच्या अनुभवा मुखांत ते दळा कितें जाता गे म्हळ्यार ते दळा तें आनी एकल्याक सारक्या रितीन समजोवंक आमकां साद जाता त्या देखून आमी आज त्या बॅप्टिजमा विशयांत आमी आज शिक्षण जावन आसा सो आमकां ह्या हांवें त्या मूळ तत्वां विशयांत म्हणटा आसतना ते कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांत 2रो अध्याय 7-8 तें आमी उडासान दवरया तें आतां हांव चिंतना आमी वाचूंक गेल्यार आमकां उरिल्लो वेळांत हें सकट कवर करूंक जाता म्हूण पूण तें मुखल्या एका अध्यायांत ताच्या विशयांत सविस्तार ध्यान आमी करतले ते दळा परत आमी ह्या विशयांत आमी पळयतले तें कोलोसेगरांक 2रो अध्याय 7-8 ते दळा आमकां कळटा संवसाराची मूळ तत्वां आनी क्रिस्ताची मूळ तत्वां त्या तांतलो व्यत्यास आनी रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 1-2 तें वचन त्या वचनांत पळयत आसतना तें ती मोत रिन्यू करच्या विशयांत रिन्यूईंग ऑफ द मायंड म्हणटा आसतना तें रिन्यूअल ऑफ द मायंड कशें तें आमी त्या विशयांत आमी तें कनेक्ट करून आमी पळयतले ओके सो देखून आज आमी वेचें जावन आसा बाप्तिस्म ह्या पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें खंयच्या कारणा खातीर बाप्तिस्म कित्याक घेवचें बाप्तिस्म तें कितें एक दाखोवन दिता एक फकत एक गुर्त मात्र की ह्या आत्मीक अनुभव तातूंत आसा की खंयचो अनुभव आमकां जाय म्हणल्यार त्या संगती विशयांत आमी पळोवचें जावन आसा ओके सो परत आमी त्या धर्मच्या कृत्यांत 10व्या अध्यायांत 34-48 जर आमी पळयता थंयसर पेद्रून ती सुवार्ता दिता आसतना तो सांगता कितें सांगता देव पक्षपाती न्हय उपरांत तो सांगता तोच सोमी म्हूण तो सांगता देवान धाडुल्लो बसायल्लो सोडवणदार म्हूण सांगता
आनी उपरांत तो सांगता तो मेलो, मेल्या उपरांत ताका निकेपिलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी ताका आतां सोमी जावन, सो परत तें सोमी म्हणचें, तें सोमी जावन स्विकार तुमच्या विशयांत आदल्या फावटी स्टाडीन ती आमी पळयलें, पूण आज परत तें तशें तांणी तें उतार येता आसतनाच, सोमीपणाचें तें उतार येता आसतनाच कोर्नेलियसाक आनी ताच्या घराण्यांत आशिल्ल्या त्या सोमेस्तांचे वयर पवित्र देंवता तांच्या काळजांत एक प्रतिक्रिया, एक स्पंदन त्या उतराक ते दितात म्हणून थंयसर कळटा. कित्याक म्हळ्यार पवित्र तांचेर ती मोर घालता आसतना थंयसर तें सगळ्यांक कळीत जाता. कितें म्हळ्यार तांचें थंय एक काम जालां, देवाचें काम जालां. तर पवित्र स्नान कोणाक? कोणाच्या काळजांत, कोणाच्या जिवितांत देवाचें काम जालां की तांकां मात्र हें पवित्र स्नान म्हणलें आमी समजता. आनी हांगासर त्या 11 बागांत, कृत्यांत 10व्या अध्यायांत त्या 11 बागांत पळोवचें जाल्यार थंयसर तो कितें करता, पेद्रू थंयसर फॉर्मायता कितें करूंक उदका स्नानाचें पवित्र स्नान दिवच्याक. तो अशें म्हणटा, जसो आमकां तसो तांकांय पवित्रत्व मेळ्ळो आसता, तांकां उदकान स्नान दिवंक कोणी इन्कार करीत वे, अशें तांकां जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान दिवंक ताणें फॉर्मायलें. ही कमांडेड देम टू बी बॅप्टायज्ड इन द नेम ऑफ द लॉर्ड, इन द नेम ऑफ जीजस म्हणून आमी पळयता. ओके, सो त्या विशयान चड आमी ध्यान करूंक वचना. हांव जीजस थोडे फावटी थंयसर इंटरचेंज कर्ण म्हणलें बरी. थंयसर तें बाप्तिस्म दिता आसतना हांतू सांगलां तें, पूण आमी तें मातेवाच्या वांजेलांत कितें सांगलां तशेंच आमी मुखारसून वेता, तशें आमी करता. पूण हांगासर कितें आमी पळयता तर एक देवाचें काम जाल्ल्यान, कसलें काम तांणी पातकांच्या बॉक्साच्या विशयान ती कोर्नेलियसा कडेन तो उलयता त्या घराण्यांत. कितें म्हणटा, फॉर द रेमिशन ऑफ सिन्स, जेजू मेल्लो त्या खातीर ताचे मुखांत्र ती सोडवण थंयसर मेळ्ळें. सो आपोस्तलांच्या कृत्यान 2 अध्यायांत आमी वता आसतना थंयसर तो तीस एक सुवार्ता तो दिता. सांत पावलो ती सुवार्ता दिता आसतना मुखार तीस सुवार्ता दिसा. ओके, सो प्रोक्लमेशन आमी म्हणटा आसतना त्यो खंयच्यो संगती आसात म्हणलें आमी समजूं जाय. उपरांत आमी आदले फावटी ध्यान करतना विंगड संगती आमी पळयल्यो. त्यो संगती पुरा त्यो आमी सांगच्याच सूख ना, पूण ह्यो संगती सुकोवंक नजो. कितें, जेजू पातकां खातीर मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू सोमी आनी तो परत येतलो, मनसुखदार जावन न्हीद करतलो, जावन तो येतलो. हें सकट ताका त्या एक नांव ताका तें दिलां, तें सर नांवां प्रास वर्तें उंचल्या त्या पदवेच्या त्या स्थानाचेर तो मनीस जावन संवसारांत आयिल्लो जेजू थंयसर आतां त्या पदवेच्या जाग्याचेर आसा. हर एक दिंबी बागाजय, हर एका जिबेन गाजय जय तस्सो म्हूण सोमी. ओके, तर कितें आनी एक संगत आमी पळयता तर ते कोण सकड त्या एका अधिकाराक, ताच्या सोम्या जेजूच्या अधिकाराक येतात, तांकां मात्र तें पवित्र स्नान जावन आसा. आपोस्तलांच्या कृत्यान 2 अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार 2:38 आमी वाचया. ओके, एक संगत आमी पळोवया. आमी पळोवचें जावन आसा कोणा खातीर, कोणाक बाप्तिस्म, कोणेय घेवयेत गी आनी बाप्तिस्माचो अर्थ कितें तें सकट आमी पळोवंक येता. सो Acts chapter 2 verse 38 आमी पळोवचें जाल्यार बाबानो, तर आमी कितें करी जाय म्हूण तांणी विचारलें. तांची काळजां शिंदरले बरी जातात. हो सगळो संदेश पवित्रत्म्याच्या त्या अभिशेकान बरोवन पवित्रत्म्यान उगडापण हाडटा आसतना तांची काळजां ती कितें जातात, असले एका कांतोवणेक ती वळख जातात. तांकां देवाच्या पवित्रपण आसूं, तांणी केल्ल्या गुन्यांव आसूं, तांणी केल्ल्या अपराध आसूं, आनी
हे सक्कड तांकां तें देवाच्या आत्म्या मुखांत तें कळीत जाताना ते दिसतात भावानो तर आमी कितें करी जाय तर पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बॉक्सांनी जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं तो वळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें ओके तें सांगता आसतना ते कितें करतात 40 वर्सांत आमी परतून पळयता ह्या आनी हेर सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नश्ट संततींत हांव तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताचें उतार मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळयेंत दाखल जाले सो आनी एक संगत कितें पळयता आमी पाताक रडोवन जिणी बदलच्या खातीर बदलसो हो एक बाप्तिझम जावन आसा बाप्तिझमंत तें करना पूण तूं कितें तें तुज्या जिवितांत जातें आसा की पवित्र आत्मो कितें करता की ताका तुवें प्रतिक्रिया दाखोवन स्पंदन करून ताका विधेय जाता आसतना तर कितें जाता तुवें पाताक रडोवन जिणी बदलताय म्हणलें सगळ्यांक कळीत जावचें बरी पब्लीक डिक्लेरेशन सगळ्यांक तें कळीत जावचें बरी थंयसर कितें करतात ते जिणी बदलनेसो एक बाप्तिझम ते करतात सो रिपेंटन्स बॅप्टिझम ऑफ रिपेंटन्स आतां मॅथ्यू चॅप्टर 28 आमी हें सकट पळोवया आनी ते सारांशाक आमी येवया मॅथ्यू चॅप्टर 28 कितें सांगता थंयसर जेजू तांकां सांगता 28 18 तावन आमी पळोवचें जाल्यार सर्गी आनी संवसारी जे देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या देखून वसा आनी सोमेस्त पर्जांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया ओके सो उरलें पुरा आसा पूण आमकां गरजेचें तें उतार मात्र आमी हांगासर पळयता कितें सांगता शीस करूंक सांगता आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया तर कितें तो सांगता तांकां तें पाळूंक तांकां शिकया तर हो एक शीस करूंक दिक्षा कन्नडांत तें बऱ्यान आमकां समजता दिक्षा स्नान म्हणटात सो एक दिक्षा घेवची शिसांची दिक्षा घेवची ह्या शीस जावंक म्हजी हांव कबलात दितां शीस कोणाचो शीस जेजूचो शीस जेजूचो पाटलाव करचो तसलो जेजूच्या शिकवण्याक आपणावचें तसलो जेजूची शिकवण कितें म्हणलें तें समजोवचें तसलो तें घेवचें तसलो त्या एका शिकवण्याक विधेय जावचें तसलो तसो तें हांव करता म्हूण सांगून तें एक डिक्लेरेशन तें एक ती दिक्षा घेवची सगळ्यां मुखार ओके तें कित्याक इम्पॉर्टंट म्हूण आमी विचारया आनी आमकां ह्या भागाचेर आसता आसतनांत आमी काजरा विशयान चिंतीत काजराच्या वेळाचेर आमी त्यो आंगवणी करता व्हंकल आनी न्हवरो आंगवण्यो करतात पब्लीक रितीन तेदोळ पर्यंत तांकां एक काजार जाल्लें एक जोडें म्हूण कोणी म्हणनात काजार जावचें जोडें म्हणटात व्हंकल आनी न्हवरो ती थंयसर त्यो बसावण्यो घेवन देवा मुखार ते बसायत आसतना एकामेकाक सगळ्या काळजांतावन ती उतरां उसारून ती मुदयो घालून तो गुर्त जावन ती तशें करता आसतना त्या घडये ते मागणें तांचेर करता आसतना तांच्या त्या उसारणे मुखांतर आनी देवान तें देवाच्या उतराच्या अधिकारा खाल कितें तें थंयसर मणयारी तो देवाचो मनीस तें उतरां उसारता आसतना तो कितें म्हणटा देवान जोडुल्लें तें मनीस मोडिना जावं कोणूच मोडिना जावं कोणूच तें विंगड करिना जावं हांकां ह्या वेळाचेर देवान म्हाका दिल्ल्या त्या अधिकारा मुखांतर म्हळ्यार तो अधिकार खंयत हांव उतरात हांव तांकां पती आनी पतीन म्हणून हांव तांकां म्हणटा आनी देवाचें उतार सांगता ती एक कूड जातात म्हणून सांगून तें सकट पुरो डिफरंट स्क्रिप्चरांत हांव सांगाता घालता आसतना आमकां कळटा सो त्या वेळाचेर कितें पडटा तांचेर एक मोर पडटा त्या सोल्ल्याचेर एक मोर पडटा देवाची ती एकामेका कडेन सोल्लो करतात
आनी हांवें समजोवचे प्रमाणे बाप्तिज्म एक सोल्लो जावन आसा, पब्लीक सोल्लो सगळ्यां मुखार एक सोल्लो कसो जावन आसा. आनी आमी एक कंतार म्हणटा केदाळे म्हाका बाप्तिज्म दिता आसतना आमी म्हणटाले, हांव हेरा उपरांत आमी म्हणटाले, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस, नो टर्निंग बॅक. हांवें जेजूचो पाटलाव करूंक निर्धार केला आनी पाट हांव करचो ना. पाटलाव करता, पाट हांव करचो ना. संवसाराक म्हणजे तुमी काडून येता पूण हांव जेजूच्या फाटल्यान येता म्हणून. मग हांव एकलोच जाल्यार व्हडनी पूण हांव जेजूच्या फाटल्यान वता. कुरीस म्हजो घेवन ताच्या फाटल्यान हांव येता. सैतानाक हांव पाट करता. हें सक्कड त्या बाप्तिस्मांत इट इज ए बॅप्टिजम ऑफ कव्हनंट. एक सोल्लो करचें तसं. ओके, सोल्ल्या विशयांत आमी ताचे पॅरलल आनी एका उतरांत आमी पळयता एका घडयेन. पूण कितें तें त्या वेळाचेर हांव तुजो येदोळ म्हणसर हांव म्हज्या काळजांत आसलें जावयेर. पूण आतां सगळ्यां मुखार हांव सांगता. त्या सगळ्यां मुखार सांगता आसतना कितें जाता, दुसरे सर सांकळी ते तुटून येता. एक सक्स जावन उतरांनी ते उसारता आसतना बॅप्टिजम काडयतना आमी पळयता. म्हजे कडेन सबार सावलां विचारलीं त्या वेळाचेर, हें पातयेताय गी तूं, अशें पातयेताय गी तुजी जिणी, तूं अशें चलोवंक तूं भास दिताय गी. पर्सेक्युशन येत जाल्यार, हिंसा तुका येत जाल्यार तूं ताचें पाटलाव करताय म्हूण, ताका विश्वासी रावताय म्हूण तूं भास दिताय गी. तस्सो सोमी म्हूण तूं परगडताय गी तुज्या उतरांनी आनी तुज्या जिणये मुखार. हीं सर सावलां तीं विचारलीं. तर एका सावलाक वय म्हूण सगळ्या काळजाक. तशें म्हणून तें पब्लीक तें करता आसतना कशें एक पती आनी पतीन त्या काजराच्या बेसांत ते एक वांटेली जावन ते एक भास दिता आसतना कितें तें सोल्लो थंयसर एक इट कम्स इन टू एफेक्ट. तें आरंभ जाता थंयसर, तें कार्यगत जाता, काम करता तें देवा मुखार आनी सभे मुखार आनी तांच्या जिवितांत त्या उसारणे मुखार. आनी ती उतरां तांकां बांदतात अखेर पर्यंत, मोरा पर्यंत म्हणटात. मरण आमकां विंगड करता पर्यंत हें हांव करता म्हूण सांगून आमी तें बांदून घेता देवा मुखार. सोल्लो तो एक सोल्लो. आनी त्याच प्रमाणे हांगासरी तीच बसावणी, ती उसारणी, ती परगटणी ती जावन आसा. सैतानाक कळटा, संवसाराक कळटा, सभेक एक साक्ष जाता, देव आयकता आनी ताचें काम थंयसर जाता. सकत ताची देंवता थंयसर ताच्या त्या भासावणेचेर. आनी दुसरें कितेंय आसा जाल्यार तें सगळें तें तुटून वता. कित्याक सोम्याचें काम तांचें थंयसर आरंभ जावचें आमी पळयता. सो आनी एक वाक्य भाग आमी पळोवचें जाल्यार कोलोसेगरांक. ओके, बिकॉज हांव सोल्ल्या विशांत ह्या विशांत हांव उलयल्लें देखून कोलोसेगरांक 2ऱ्या अध्यायांत 11 आनी 12 म्हूण चिंता हांव. सो तें एक उतार पळोवया. रोमाघरांच्या 6व्या अध्यायाकी आमी इल्लेशें पळोवया. पूण थंय चड रावचें नाका, कित्याक म्हळ्यार आमी त्या विशय चडावत आमी पळोवचें जावन आसा तें एक उतार मात्र. सो उरिल्ले संगती आमी थोड्यो पळोवया. 2ऱ्या अध्यायांत कोलोसेगरांक 2ऱ्या अध्यायांत 11 आनी 12. क्रिस्त थंय तुमकां सुन्नत केल्यांत, पूण ती मनशांच्या हातांनी केल्ली सुन्नत न्ही. बगार तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातर उडयल्या ती क्रिस्ताची सुन्नत पवित्र स्नान वरवीं. ओके, हांगासर इंग्लिशांत थंयसर एक कोमा आसा, म्हळ्यार कंटिन्यू करून ते सांगता. पवित्र स्नान वरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां निकेपिल्यांत मात्र न्ही, ताचे सोवें तुमकां जिवंत उठयल्यांत. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचें थंय हें सगळें घडलां. ओके, सो जुदेव लोकांक सुन्नत एक सोल्ल्याचो तो गुर्त जावन आसलो. ओके, गुर्त समर्पणाचो एक गुर्त सोम्याचो हांव म्हूण सांगून सोम्याक समर्पीत जाल्लो. हांव दुसऱ्या सांगता बर्सनांतलो बगार सोम्याक म्हूण विंगड केल्लो म्हूण सांगून हांगासर आमी तेंच आमी पळयता. बाप्तिस्मांत आमी सांगचें जावन आसा तें आमचे काळजाची सुन्नती तें उरिल्ल्या भागांनी आमी पळयतना आमकां कळटा. रोमाघराक बरयल्ल्या पत्रांत ती काळजाच्या सुन्नते विशांत थंयसर उलयता. भायल्या रितीन जुदेव कोण आनी भितरल्या रितीन जुदेव कोण म्हणल्या विशांत थंयसर रोमाघराक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता.
हे सक्कड सांगाता आमी घालून पळयत आसतना पवित्र स्नान या बॅप्टिझम एक कितें म्हणून आमकां आमी पळोवप येत ते ती एक सुन्नत काळजाची सुन्नत ते एक ताचेर मोर घालचें तसलें एक ते एक ते एक ते एक परगट करणी म्हूण आमी सांगेत ओके हर एक ही आमी हांगासर पळयतना ते भितर कांय जायना जाल्यार कांय फायदो ना फकत मस्त जाण उदकान बुडोवन भायर येतात सबार जाण तांचे पुण्यक्षेत्र म्हूण सांगून दुसरे कडेन करतात जगेत ते उदकान बुडोवन भायर येतात जगेत तशेंच आमी उदकान बुडोवन भायर आयिल्ले बरी जाता तशें ताचो अर्थ न्ही पूण भितरलें तें कितें जालां न्ही ताचेर एक ही पब्लीक रितीन एक मोर घालची या मुदी घाल्ले बरी ह्या देवाच्या उतराच्या अधिकाराक समर्पणांत आमी करता आसतना त्या ते एक ते भितर जाल्लें काम ताचेर एक देवाच्या आत्म्याची एक सील पडची मोर पडची आमी पळयता ओके सो ब्रिफली हर एक कडेन चड वेळ रावूंक आमकां जायना रोमाघरांक आमी वचया रोमाघरांक देन मार्क 16 ऑल्सो सबार संगती आमी क्विकली पळोवंक जाय सो रोमाघरांक ओके रोमाघरांकाच्या पयले मार्काच्या सुवार्थेक एक घडी येवया ताचे उपरांत रोमाघरांक 16 अध्याय 3 ते 11 म्हणसर हांव चिंता सो मार्काच्या सुवार्थेंत 16 अध्याय 16वें वचन ओके 15 हांव वाचता उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रसनांक सुवार्ता प्रगट करा कोण सतमंता आनी पवित्र स्नान घेता तो बचाव जातलो ओके सो तर आनी एक संगत हांगासर कितें आमी पळयता पात्येनी भावार्थ सतमनचें तें नासतना पवित्र स्नानाक कितेंच अर्थ ना ओके सो रिपेंटन्सा विशयान आमी पळयलें रिपेंट एंड बी बॅप्टायज्ड रिपेंटन्स नासतना पवित्र स्नान ना उदकांत बुडोवन भायर काडचें ह्या उदक वॉट एवर इट इज ओके सो आमी पातयेंचें जावन आसा ते देवाच्या उतरांत कितें आमी पळयता साक्षी मुखांतर आमी कितें पळयता धर्मच्या कृत्यांत कितें आमी पळयता ताच्या त्या पुराव्याचेर आमी पळयता हर एक फावटी ते ग्रीक वर्डांत बॅप्टिझो म्हणल्यार त्या शब्दांत हांव म्हळ्यार ते बुडोवन काडचें इमर्शन तातूंत बुडोवन भायर काडचें आमी हिजड्यान ते सुवार्ता घेवन समर्पण करून ते उदक आसल्यान ते देंवतात आनी उदकांत भायर येतात आमी पळयतात जेजू उदकांत तो देंवन तो भायर आयलो उदक मस्त आसले कडेन जुवां बाप्तिस्तान थंयसर स्नान दिवचें तरी एक आमी पळयता उरले कडेन आमी सबार संगती आमी त्यो पळयता सो त्या विशयांत आमचें ध्यान आज त्या उण्या गरजेच्या संगतींक आमी चड म्हत्व आतां आमी उण्या म्हत्वाच्या संगतींक आमी चड म्हत्व दिवंक आमी वचना पूण कितें आमी पळयता हांगासर तो भावार्थ नासतना पवित्र स्नानाक कितेंच ताका मोल ना तर भावार्थ आसल्या कितें भावार्थ सौम्या जेजूचेर तूं भावार्थ सोमी म्हणलें तें आमी तातूंत काडूंक जायना ओके सो सुवार्थ खरी सुवार्थ म्हणटा आसतना एक संगत आमी स्वस्त एक समजल्या कितें थंयसर सोमीपण ताचें लॉर्ड वोडेया आमी म्हणटा लॉर्ड तें लॉर्डशीप नासता आसतना तें एक्सेप्ट करचें सिनर्स प्रेयर ताका कांयच ताका ते एक पातक्याक एक शिकोवचें मागणें आनी तें म्हणले क्षण जालें केदाळा इतलें त्या दिसा हांवें तें केल्लें तें तितलें मात्र तांचेर आसचें जिणी कांय बदल ना सोमी तांच्या जिवितांत जेजू सोमी म्हणलें दिसोन येवचें तसलें कितेंच जावना हर एक पयलेंचें बरीत त्याच रितीन उलोवणें जावं दी सालसरण जावं दी संबंद जावं दी सोवयो जावं दी असलें बरीत आसा तर खंयच्या रितीन म्हणचें थंयसर ती खरी सुवार्ता स्विकार केल्या सोम्या देवान काम केलां काळजांत काम केलां जिणयेंत काम केलां बदललां म्हूण सांगून कोणाक फटोवचें ती संगत आमी सारक्या रितीन आमी समजल्या सो देखून ती खरी सुवार्ता ती घेवन
कोण बचाव जातात? ही सगळी सुवार्ता समजून जिनी बदलले. तस्सो सोमी म्हणलें म्हज्या पथका खातीर तो कुर्सार मेलो, म्हजो बदली जावन म्हजे खातीर म्हजें स्थान घेवन पथकाची साय सयत नासलो, पथक करिनासलो, पथकाक वळखून अनुभवून नेना आसलो, तो म्हजे पथक ताचेर घेवन तो देवा मुखार पथकच म्हणलें बरी जावन पथकाचें स्वरूप घेवन त्या कुर्साचेर म्हजे खातीर मेलो. पवित्र देव तो, पवित्र देव. ताचे सश्चेन म्हाका वचोंक जायना. म्हजें धार्मीकपण, म्हजें कितलें बरेंपण तें आमी त्या विशयान आमी समजल्या. तें सक्कड तसली सुवार्ता घेतिल्लो तो कोणाचेर भावार्थ दवरता? सौम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. सौम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तें सोमी म्हणलो शब्द ते आमकां सोम्या सोम्या म्हणून तसो अर्थ आमी समजना जाल्यार तें सोमीपण तो देव म्हजो लॉर्ड म्हणलें, देव म्हणलें, तें मानून घेतल्यातलें कितेंच बदलोंक ना. आनी ताणें बाप्तिस्म घेवन कितेंच फायदो ना. पाताक रडोवन जिणी बदल्ले जेजूचें आमी परत आमी समजता तें आयकता आमकां परत पवित्र आत्मा दामून आमकां सांगते आसा. कितें म्हळ्यार जेजू सरशी आयिल्लो कोणूच बदल नासतना रावना तो. ताची सुवार्ता घेतिल्लो बिकॉज दॅट सुवार्ता ती सुवार्थेचो संदेश इट्स द पावर ऑफ गॉड अन टू सल्वेशन. ती सुवार्ता घेतिल्लो मनीस आसले बरी उरोवंक केदींच साध्य जायना. एक्टींग इल्लो वेळ करियेत, नाटक इल्लो वेळ करियेत, दुसऱ्या मुखार इल्लेशें बदलना म्हणलें बरी दाखयत, पूण भितर कितेंच काम जायनातल्यान बाप्तिस्म काणयेन कांयच जायना. तर भावार्थ दवरल्या क्रिस्त सौम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरल्या. कितें म्हूण तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीव जालो. देवाचो पूत म्हजे खातीर आयलो, महिमा सांडून आयलो. देवान म्हजो मोग करून ताका धाडलो आनी ताचेर हांव म्हजो भरवसो दवरतना म्हणजे हांव ताका सत मानतना ताका परगट आसतना तो म्हजो सोमी म्हूण आनी म्हजी जिणी त्या वरवीं त्या परगटणे वरवीं आनी हांवें परगटलें त्या पातयेवचे वरवीं आनी त्या पातयेच्या उतराक वळख जावन अधीन जावन हांव चलता आसतना बदललें जिवीत घेवन ते दळा तो पवित्र स्नान आनी तेंच जावन आसा. रोमाकाराक बरयल्ल्या 6व्या अध्यायांत आमी पळयत आसतना तेंच पळोवचें जावन आसा. देखून रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्राक 6व्या अध्यायाक आमी थंयसर एक फावटी या, थंयसर चड वेळ आमी रावचें नाका. कित्याक आमी खरी एका बाप्तिस्मा वेळार तें मात्र एक तें उतार आमी सड्ड दामून आमी सांगचें जावन आसा. देखून तिसऱ्या वचनांत आमी मुखार वचन जाल्यार क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें, तोवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें हें तुमी नेनात. तशें आसतना बापाचे महिमे बरी सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नान मरिफात आमकां क्रिस्ता सोमे निके पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेले केल्यांत. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सोमे एक जावन आमी मरून जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडें आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त सांगता आमी कुर्सायला म्हणून आमी जाणाव. कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुटता. आमी क्रिस्त सांगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सोम्यान जियोवंकी पावतल्या म्हणून आमी म्हणटा. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो परत्यान मोरना म्हणून आमी जाणाव. मरणाक ताचे वयर ह्या फुडें कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच फावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हणून समजून घे. ओके. हें देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्यांक तुमी काळजायशें करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार चलोवंक नजो.
तितलेंच न्ही, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पातकाचे साकरेक लायनये बदलाक मरणातावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरां म्हणून लेखून तुमकांच देवाचे सेवक समर्पण दिया. ओके, हांगासर 13 वचन मुसर आमी पळयलें. ओके, थंयसर एक्सप्लेन करीचें म्हणना सगळें ते 3 तावन 13व्या वचना मुसर आमी वाचता आसतना आमकां कितें कळटा, आमी तशें जिये जंय म्हण ताच्या समर्पणांत ताच्या पवित्र आत्म्याक अधीन जावन ताच्या उतराक अधीन जावन ह्या भावार्थांत. सो देखूनच रोमाकारांक बरयल्या 12व्या वचनांत 1 तावन 2 आमी समजल्या. आनी तेन्ना हांवें आज ते एका रितीन होमवर्क म्हणलें बरी तें उतार हांवें सांगलें तरी थंयसर आमी कोलोसे 2:6 तावन 8 पर्यंत आमी पळोवना. तातूंत कितें आसा म्हणून हांवें सांगलें, मूळ तत्वां संवसाराची तीं तत्वां, पातकाची तीं तत्वां, पातकाक संवसारांत कश्यो संगती घडटात, दुस्मानाच्या राजांतल्यो संगती कश्यो पुरा घडटात ते सकड ते एका कुशीन आसता आसतना आनी एका कुशीन देवाच्या राजाची ती सत्ता, देवाची सकत, देवाचें उतार कशें काम करता, देवाचें सोडवण कशें काम करता, देवाचो आत्म कशें काम करता, तें कोणाक कोण अधीन जाता तांकां पवित्र आत्मो कशें काम करता. आनी हें सर उतरां ही हांगासर तकलेंत ती उरनासतना थंय तावन देवून अनुभवाक तो कशें व्हरता आनी जिणी बदलता. दॅट इज रिन्युअल ऑफ द मायंड एंड ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ द लायफ. तें रिन्युअल तें मतीचें आमच्या चिंतनाचें आलोचनाचें ती मूळ तत्वां आमचे चिंताप तें सौम्या जेजूच्या त्या तत्वां प्रकार तें बदलीत आसतना सौम्या जेजूची तत्वां ती खंयसर आसात, देवा ताच्या उतरांत आसात, ताच्या शिकवणेंत आसात. ते सकड घेता आसतना ते अनुभवाक आमकां व्हरोंक आमकां तें देवाचो आत्मो साध्य करता. ओके, आनी एक उतार तें आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर परतून आमी थंयसर वचना. हांव नॅक्स्ट चॅप्टरांत आमी ताचे विशयान चड ध्यान करतले. हांव कितें तें तो 2 Corinthians chapter 3 तिसऱ्या अध्यायांत 5 तावन 6 आमी पळयता. ताच्या उपरांत 16 तावन 18 म्हणसर आमी पळयता पवित्र आत्म्यान करचें काम तें कसो तो ते एक वेल ते दांकान ते एक पडदो तो काडून उडोवन सोम्याक कुशीन पडटत आसतना सोम्याक वळखत आसतना ते सकड आमी थंयसर पळयता आनी आमकां बदलता. तो पवित्र आत्मोच आमकां रुपांतर करता. ताच्या महिमा त्या एका आरशांत आतां एका आरशांत पळोवचें बरी ते पडोवन ते आमचेर आमी प्रतिबिंबीत करून आमी ताच्यात सारक्यांत जेजूच्या सारक्यांत पवित्र आत्मो आमकां रुपांतर करता. ताच्या तो आमकां तें पळयत आसतना उतरांत पळयत आसतना ताच्या सन्निधेंत आमी रावता आसतना ताच्या आत्म्याची सेवा घेवन ते दळा तें रुपांतर करता. ते मूळ उद्देश तो जावन आसा. ताचे खातीर सौम्या खातीर ह्या संवसारांत एक खास पर्जा ताच्या उतरा प्रकार जियोवची. आमी अशें आसल्या पूण आज तांतले आमकां सोडोवन सौम्यान ताच्या ताकाच म्हणून आमकां आपोवन विंगड करून ताची कृपा आमचे थंय ती ऑन डिस्प्ले आमकां ती दाखोवन दिवची. आमकांच उबारण म्हणलें बरी एक उजवाड म्हणलें बरी एक कुरपेच्या मुखांत ताच्या कुरपेच्या मुखांत आमकां थंयसर ताणें उबारचें त्या सगळ्या स्थानाक तें तो करता. आनी तें जावन आसा तें करचे खातीर आमी एक समर्पण करचे खातीर ताच्या शिकवणेक वळख जावचे खातीर मातेवाच्या वांजलांत आमी पळयल्लें बरी हांवें शिकयल्लें सर तांकां शिकोवन तांची आज्ञा पाळूंक तांकां तुमी करा. तांकां पवित्र स्नान दिया. तर पवित्र स्नान कित्या खातीर म्हणलें आमी समजलें. पवित्र स्नानांत कितें सकड आटाप तें म्हणलें आमी पळयलें. ओके, ती कोणें तें गेजय म्हणलें आमी पळयलें. तें बाबार्थ दवरूंक साध्य नातल्ल्यांक तांकां जायना. रिपेंटन्स कोणा तें येवना गी तांकां तें न्हय. समर्पण करून ताका स्वामी म्हणून वळख नातल्ल्यांक तें न्हय. ताची सर सतांक वळख आपणाक करता, अधीन जाता. तो म्हजो स्वामी,
तसो सोमी जावन उरतलो म्हूण म्हणनातल्यांक न्हय, बाळशांक खंडीत न्हय, कित्याक म्हळ्यार हें नन ऑफ दीज थिंग्स हें एकच एक ती करूंक शकनात. पूण कोणाच्या काळजांत हें सकट सत रोंबोन त्या सताक वळख जावन ते भितर एक बदलावन कोणाक येवना गी तांकां हें पवित्र स्नान न्हय तें आमी समजूंक जाय. तर सगळ्याक येते आसोनी जर ह्यो खंयच्योय संगती जावनात तांकां बाप्तिस्म दिवन कांय फायदो ना. आमकां एक तृप्ती करच्याक बाप्तिस्म जालो ताचो बाप्तिस्म जालो, आनी सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावयेत या हेर कितें तांणी बॅप्टिजम केला, इतल्या तारखेर जाला, इतल्या वर्सां आदीं जाला. पूण जिणी कांय बदल ना जाल्यार उदकान बुडोवन मात्र भायर आयलाय बाबा तूं, या भयणी, या कोणीय तें जावन दी, तुज्या प्रायाचेर नोंद ना. पूण तुजें तें नीज वय जाल्यार त्या दळा मात्र पवित्र स्नानाक तर अर्थ आसा. ओके, सो आनी एक संगत जी आमी सदांच उलयनात ती आज आनी एक संगत आमी उलयता, ती स्टडी करता. कितें गे म्हळ्यार एक तुवें एक ते उदकाच्या बाप्तिस्मांत त्या पवित्र स्नानांत तूं एक तुजें एक नवें जिणी या नवें जिवीत घेवन नवी जिणी. ओके, नवें जिवीत सोम्यात हांव नवें जिवीत घेवन एक नवी जिणी तूं आरंभ करताय म्हणलें दाखोवन दिवच्या खातीर त्या जिणयेची सुरवात ते करचें जावन आसा पवित्र स्नान. देखून कन्नडांत म्हणलो तो शब्द परत हांव हांगासर हाडूंक सांगता. तें एक दिक्षा स्नान तें जावन आसा. तुवें दिक्षा घेवची, तुवें तें एक सुरवात करची. दिक्षा म्हळ्यार कितें, सुरवात करची, इनिशिएशन. ओके, सो हांगासर दोन संगतीचें इनिशिएशन हांव सांगता. ऑफकोर्स हे पयलें आतां हांवें सांगलें तें मस्तपटी आमी आयकता. आनी एक इनिशिएशन खंयचें, असल्या जणांच्या मदेकात, असलो एक अनुभव आसल्या जणांच्या त्या पंगडाक तुवें इनिशिएशन जावचें. आमकां लोन रेंजर्स आमी म्हणून आयकता जावं पुरो एकल्याक जावन रावूंक खंडीत सोम्यान आपयल्लें ना, निर्मिल्लें ना, ताचें येवजन तें खंडीत न्हयत. सो आमी थोडे फावटी चिंता जावयेत गॉस्पल दिलो ताका एक बॅप्टिजम दिलें, कशें म्हणी करून बॅप्टिजम. थोडे फावटी तेंच एक बॅप्टिजम काण घेवच्या खातीर बॅप्टिजम काणी नासतना मोरान जाल्यार हांव सर्गाक वचना, देखून कशेंपणी बॅप्टिजम तूं दिनाय जाल्यार आनी एका सभेक वचून हांव बॅप्टिजम घेता. तसलें एक चिंताप आजकाल आसचें आसा. बॅप्टिजम इज ए इनिशियल इन टू ग्रूप ऑफ बिलिवर, ए कम्युनिटी ऑफ बिलिवर, दॅट इज कॉल्ड द चर्च. ते सर बाप्तिस्मा मुखार पवित्र स्नाना मुखांतर तुका त्या स्थळी सभेंत देव तुका एक हाडून थंयसर दवरता, कुडसिता. तो तुका मेळींत तांच्या त्या मेळींत तुका तो कुडसिता. तर तुका जागे बदलूंक हांगा थावन थंय धांवूंक या थंय थावन देंवूंक हांगाचें म्हाका जावना या म्हाका तें मेसवना, म्हाका तें विधेय जावंक नाका म्हणलें तर क्षण हांवें बदलूंच्या खातीर न्ही. तें देवान एका तुका स्थळी त्या सभेंत तुका दवरला आनी तें वळखून घेता. सो तूं सांगताय हांव ह्या जाग्याचेर देवान म्हाका दवरलां, देखून हांव हांगासर हें पवित्र स्नान घेतां. सो देवाचो अधिकार कुटुंबांत कसो आसा तशेंच देवाचो अधिकार ताच्या सभेंत आसा. तो अधिकार त्या अधिकाराच्या शिकवणेक देवाच्या उतरांत हांवूच तो अधिकारी असो त्या अधिकाराच्या शिकवणेक सोम्याच्या त्या शिकवणेक हांव एक वळख जाता, अधीन जाता म्हणलें दाखोवन दिवचें जावन आसा तें एक बॅप्टिजम. हें मस्तपटी आमकां आयकूंक मेळना जावंक पुरो, बट दॅट इज वॉट इट इज. तें जावन आसा. देखूनच आज उपराटचे मस्त जण आसा तांकां ती शिकोवन मेळोना, तें सांगूंक की पाटी केलां जावयेत या ते उतार कोणें सांगसय आसलें गी तांकांय सांगूंक ते एक
फ्रीडम या स्वातंत्र्य ते एक सुटका ती तांकां भोगूंक तांकां ती आसूंक नातली जावया. पूण कितें आमी पळयता ह्या बाप्तिस्मा मुखांत्र पवित्र स्नाना मुखांत्र देवान एका स्थळी सभेंत देवान थंयसर कुडसूंचें जावन आसा आनी तुवें कुडसूंचें जावन आसा. देवाच्या उतरांत कितें आमी पळयता 241 टू 247 एक्ट्स ऑफ द एपोस्टल धर्मग्रंथाच्या कृत्यांत आमी पळयता थंयसर ते 3,000 थंयसर ते कुड्स जाता आसतना बाप्तिस्म घेता आसतना ते 3,000 म्हणून कित्याक थंयसर बरयलां जावया. सुमार 3,000 म्हणून अबावट 3,000 पीपल. कित्याक म्हळ्यार तांणी कावंट केलें. दे वर मॅट तांकां नांवां आसलीं कोणाक ते नीज मनीस ते आनी तांकां ते जस्ट एक नंबर्स म्हणले बरी न्ही पूण तांकां हर एकल्याक ते सभेंत देवाच्या सभेंत देवान कुडसिले थंयसर कुडसिले तांकां मेळींत त्या बाचाव्याच्या वाटेर आसल्ल्यांक सगळ्यांक त्या भक्तांच्या मंडळींत भक्तांच्या मेळींत तांकां भरती केलें म्हणटा देवाच्या उतर 247 आमी पळयता. ओके तर सभेंत बाप्तिस्मा मुखांत्र देवान तें मेळोवचें जावन आसा. गॉड प्लेसीस द सॉलिटरी इन फॅमिलीज म्हणटा देवाचे उतर किर्तनांत 68 हांव चिंता 6 म्हूण चिंता या 68 चेक करा या 66 वॉट एवर. सो उतार कितें रेफरन्स तें चेक करा पूण उतार हें जावन आसा गॉड प्लेसीस द सॉलिटरी इन द फॅमिलीज. देव एकसुऱ्यांक कुटुंबांत तो दवरता सभा ताचें कुटाम तें जावन आसा. सभा ताचें कुटाम जावन आसा. भेदभाव करूंक न्ही वयर सकयल या शिकपी अशिकपी म्हणल्या खातीर न्ही खंयच्या वर्णाचो खंयच्या बॅकग्रावंडांत हांव खंयचे आयिल्लो म्हणलें पळोवच्या खातीर न्ही पूण समी जर दवरता थंयसर तो ताच्या उतराच्या अधिकारा खाला त्या आपोस्तलांच्या शिकवणेक वळख जावच्या खातीर. आनी आपोस्तलांची शिकवण कितें म्हणलें आमी नेक्स्ट ते आमच्या अध्यायांत आमी पळयतले स्टडींत. सो ते दाडा आमकां आनी किचड कळटलें त्या उतराक अधीन जावच्या खातीर देवान थंयसर दवरलें. फकत बॅप्टिजम घेवन तूं चलच्या खातीर न्ही. बॅप्टिजम जालां म्हणजे शीस करूंक आसा तुका कशें सक्कड जेजून सांगल्लें सक्कड शिकोवंक आसा. कितें तें सक्कड तें हें आमी पळयचें ताच्या उतरांत आमी पळयचें. सर तांचे ती शिकोवण खंयसर ती आयल्या त्या एपिस्टलांत त्या पत्रांनी आमकां ती पळोवंक मेळटा. सुवार्थेंत आमकां पळोवंक मेळटा. ते सक्कड ते उतार थंयसर आयिल्ले कैतावन मूळ कैतावन आयलां पोरण्या तेस्तामेंतान तावनूच आयिल्लें तें सक्कड तें तावनूच तें इंटरप्रेट करून ते हांगासर हाडटात क्रिस्ताच्या लोकांक ताच्या सभेंत ताचो लोक जावन टू डिस्प्ले टू द प्रिन्सिपालिटीज अँड पावर्स. एफएस घराक 3 अध्यायांत 10व्या वचनांत आमी पळोवचें बरी परत आयकोवचें तें उतार आमी तें सक्कड दाखोवन दिवचे खातीर देव कितें करूंक शकता ताका समर्पीत जाल्ल्या ताणें आपयिल्ले ताका ताका वळखून ताका स्पंदन करून ताच्या अधीन गेल्ल्या त्या लोकाच्या जम्याक तो सांगाता बांदून तांचे मदेगात आपणाचो मोग आपणाचे ते गूण सक्कड तांचे मदें ते वांटून दिवंक एक तसली कम्युनिटी दुसऱ्यांच्या मदेगात आसतना आमी देवाचें म्हणलें दाखोवन दिवची कम्युनिटी. मोग मैपास बोगसाणें एकामेकाची हुस्को एकामेकाक पावसो तसले एक कम्युनिटी तसलो एक समुदाय आसा करूंक देवान सांगता घाल्लो. तर बॅप्टिजम त्या खातीर के सभेक कुडसूंचें दिक्षा स्नान देवाच्या अधिकाराक अधीन उतराक अधीन देवान दवरलेल्या अधिकाराच्या स्थानार दवरलेल्या तांकां अधीन खंयच्या देवाच्या उतार सक्कड देवाच्या उतरा मुखांत तो अधिकार वळसो स्वंत त्या संवसारांत रितीन न्ही पोजिशना वरवीं न्ही देवाच्या उतार कितलें त्या मनशाच्या जिवितांत नीज आनी वाळटा त्या प्रमाणे. सो तशें करता आसतना
त्या हर एकाक समर्पीत जावन देवा तुवें म्हाका हांगासर कुडसिलाय सर हांव म्हजो वांटो करतां त्या खातीर देवान दवरलें एफेसकारांक बरयलें 4थ्या अध्यायांत आमी पळयता ते थंयसर 13 तावन 16 म्हणसर आमी पळयता त्या खातीर देवान कुडसूंचें थंयसर हर एक सांदो हर एक जॉयंट हर एक लिगमेंट हर एक तो देवान रचल्ले बरी त्या जाग्याचेर तें फंक्शन करचे खातीर देवान बाप्तिस्म मुखांत तुका थंयसर दवरचें सो ही संगत आमी विसरूंक नजो सो 1 Corinthians 12 आमी तेंच पळयता कुडीचे सांदे जावन ती एक कूड जावन देवान प्लेस करचें बॅप्टिजम ओके सो तें सक्कड आमी पळयता सो आखेर करता आसतना तेंच करतार म्हाका उडासाक येता परत आमी म्हणचें आनी ते करतार आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीसस सो बॅप्टिजम इज द डिसिशन टू फॉलो जीसस तें इनिशिएशन ताची सुरवात ती जावन आसा भितर ते आयकत आसतना आत्म्याच्या उल्याक पाळो दिवन समर्पण कर जिनी बदल पाताक रोडोवन इमोशनली न्ही बगार असो परमनंट एक मार्क उरचे तसलो घेवन देवाचो हात घेवन देवाची खुशी घेवन देवाच्या कुशेक वळख जावन हांव निर्धार करतां कितें जेजूचो फाटलाव करून न्ही एक त्या घडये जाल्या उदकांत देंवन भायर आयलो सबारांची टेस्टमनी आसा तो एक संतोष तो तोंडाचेर संतोष भितरल्यान आसलो तो भायर येवचो देवान एक मोर घालची आनी थोड्यांच्या जिवितांत ती एक सुटका ते सवयांतली सुटका सयत दिवची टेस्टमनी हांवें आयकल्या सबारांच्या जिवितांत ते कितें पुरो येदोळ म्हणसर करूंक जायनातलें ओके ते पुरा ते करचे ऑफकोर्स आमी ते इमिडिएट दिना धर्मस्थाच्या कृत्यांत इमिडिएट ओके तांकां ती एक खात्री आसली कितें खात्री देवाचें काम हांगासर जालां म्हणलें आमकां ती खात्री आतांच्या दिसांनी आमकां थोडे फावटी मेळना जावया पूण खात्री आसले कडेन सो थंयसर आमी पळयता ही त्या इथिओपियाच्या हिजड्याक उतार मेळ्ळें सल्वसांव ताका मेळ्ळें म्हणलें खात्री फिलिपाकी मेळ्ळी ताकाय मेळ्ळी आनी तोच विचारता कितें विचारता म्हळ्यार हांगासर उदक आसा वाट कितें आडखळ म्हाका हांवें देवाक विधेय जावच्यान सो इमिडिएट दुसऱ्या अध्यायांत सेम थिंग इमिडिएट कॉर्नेलियसाच्या घरा इमिडिएट फिलिपियन जेलर इमिडिएट तक्षण कित्याक तांकां थंयसर स्वस्त थंयसर खात्री आसली कितें थंयसर एक काम जालां म्हूण समज ओके सो आज आमकां खात्री आसूंक नजो गी आमकां दिसना गी आमकां कळना गी या आमकां डावट आसा खंयच्याचेर डावट आमी दिल्ल्या संदेशाचेर डावट गी या ताका स्पंदन करच्या ह्या प्रतिक्रिया दाखोवच्या मनशाच्या त्या एका उतरांचेर ह्या मागण्याचेर डावट या आमचे मागणे आमी करची रितीचेरच आमकां डावट बदलावन जालां गी हें नीज गी म्हणलें तें आमकां डावट सो ती खात्री आसले त्या दाळा थंयसर ते उदकाचे ते पवित्र स्नान थंयसर दिल्लें आमी पळयता एवरी टायम आनी परत ते सिनर्स प्रेयराक ते आमी दिवचें तें एक प्रामुख्यता ती नीज ते एक समर्पण नीज एक मागणें थंयसर त्या मनशाच्या काळजांत तावन तें येना जाल्यार
हांवें म्हणलें कितलें बरें करून शिकयल्या न्ही देवाच्या उतराक सरी जाल्लें ते 10व्या अध्यायांत 9 आनी 10व्या वचनाक चडावत आमी तेंच मागणें तें शिकोवचें मागण्यान तें करचें जावन आसा तें हांवें शिकयल्या री तें थंयसर प्रे जेन्ना ना म्हणलें आमी उडास दवरले इट इज नॉट द सिनर्स प्रेयर दॅट वी टीच समबडी टू प्रे दॅट सेव्स दॅट पर्सन इट इज ती सुवार्ता देवाच्या आत्म्यान ताका प्रगट करता आसतना ताच्या काळजान ती बदलावन जाता आसतना ताच्या तोंडाचेर आमकां मस्त फावटी पळोवंक मेळटा कितलीं जाणां थोड्या फावटी ती रडोन तें एक समर्पण केल्लें आनी ताच्या उपरांत तें एक मागणें जाता आसता एक खसलो तसो वी हॅव सीन हांवें पळयलां तें थोड्यांक जावचें तें देवाचें काम जाता आसतना हांव आतां देवाचो भुरगो म्हणलें खंयसर आसलो एका घडये पयलें आनी आतां खंयच्या स्थितीक हांव पावलो आतां म्हाका देवान कशें स्विकार केलो आत्मसो पूत जावन त्या खातीर ते पवित्र स्नान सो जेजूचो पाटलाव करूंक देखून हांव निर्धार करता हांव पाठ करचोना ताका ते बसवणी संवसाराक पाठ करता जेजूस जाय म्हाका टेक द होल वर्ल्ड एंड गिव मी जेजस आय वॉन्ट जेजस जेजू म्हाका जाय तशें म्हणचें जावन आसा म्हाका इन्कार करून म्हजो कुरीस घेवन तसो मोग कर ताच्या फाटल्यान वचोंक तस्सो सोमी म्हूण वळखून ताका म्हज्या जिवितांत सोमीचें स्थान दिवन त्या सोमी म्हूण वळखतेल्यांच्या आनी नवें जिवीत तें प्राप्त जाल्ल्यांच्या तांच्या मेळींत जियोवचे खातीर सो ह्यो सरसंगती आमी आयकत आसतना आमचें समर्पण खंय आसा आमकां गोत आसा आमी हांगासर आसली चडावत पूण आमी दुसऱ्यांक तें समर्पण तेंच समर्पण शिकोवंक आमी पावता शिकोवंक आमी सकता थोडेशे जण आसून तांचे मदें देवाचें काम जायनातलें आमी कुडसून आमची सभा वाडल्या म्हळ्यार कांय फायदो ना सर सगळ्यां आमी जर आमी एक म्हजें चिंता आमचे सांगाता आसची सगळ्यां त्याच एका समजणेंत आनी समर्पणांत देवाक तें दिवन आमी तशें जियेता जाल्यार तसलें बॅप्टिजम त्या बॅप्टिजम घेता आसतना त्या वेळाचेर आमी केल्ली ती बसावणी ती आमी पाळूंक ना जाल्यार आज आमकां परत थंयसर फाटयो त्यो बसावण्यो केल्ल्यो आमी आमचें जिवीत सोम्या तें तुका तूं म्हजो हांव तुजो पूण हांव फाटीं सरल्या हांव चलवल्या या कॉम्प्रोमायज जालां तर म्हाका परतून फाटीं परत बॅप्टिजम घेवची गरज ना पूण तें परत एक समर्पण करयत परत उठोन ताच्या फाटल्यान वचत परत संवसाराक पाठ करून ताची खुशी करूंक हांव आसा सोम्या ह्या निमाण्या दिसांनी संवसारांत अशें पुरा घडटा आसतना सभेच्या भितरय अशें पुरा घडटा आसतना सभान असो मोग तण जाता आसतना देवा तुका हांवें केल्लें तें समर्पण सांबाळूंक हांव आसा म्हजें जिवीत तुज्या हातांत म्हजें काळीज तुज्या हातांत तें एक समर्पण कर आमी मागण्यांत ही स्टडी आखेर करया सो खंयचेंय उरलां जाल्यार नॅक्स्ट हातूंत त्या डिस्कशनाच्या वेळाचेर हांव तें परत हाडटां सो आमी एटलिस्ट आय हॅव पॉयंटेड आउट खंयच्या संगतींक आमी प्रामुख्यता दिजय कितें जावन आसा कोणाक तो बॅप्टिजम आनी कोणें विसार कोणाक दिव्यत आनी फकत उदकांत वचोन भायर इलेक्शन तें बॅप्टिजम म्हणून जायना तें केदारांत तशें जाता तो सल्लो कितें आसा जेजूच्या मर्णांत जिवनपणांत भागीदार जावन तें एक फाटलें जिवीत सोडून ताचे खातीर तें जिवच्याक समर्पण करचें आनी तें मेटांक घेवचें तें जावन आसा खरो निजाय की तो तें पवित्र स्नान म्हणलें समजून एक समर्पण करून मागण्यांत ही बायबल स्टडी आमी ह्या वेळाचेर आखेर करया थँक्यू जेसस मोगळा सोम्या ह्या एका वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता आमचे कडेन तुज्या उतरां मुखांत तूं उलयलय खरी समजणी आमकां सगळ्यांक तूं दिते आसाय म्हूण हांव पात येता सोम्या आनी तुवें तें उजवाड फांकोवचो तुवें तें
आमकां उगडापण दिवचें जावन आसा. आमी हे आशेतां ही शिकोण आमच्या जिवितांत नीज जावं. सोम्या त्या आमी जर त्या बाप्तिस्माच्या वेळाचेर पवित्र स्नान घेवच्या वेळाचेर जावयेत आमकां तें सकट समजोवंक ना, पूण उपरांत तूं आमकां समजशें केलां. एक प्रोग्रेसीव रितीन आमकां तुवें चलोवन हाडलां आनी आयच्या दिसा आनी चड तें स्वस्थ तुवें केलां म्हणल्यार आमी पातयेता. सोम्या इस शिकोवन आमचें तावन दुसऱ्यांक मेळच्याक आनी हें एक दुसरें स्टेप तें एक शिस्त जावच्या त्या मूळ तत्वांचें हें दुसरें मेळट सोम्या घेवंक आनी दुसऱ्यांक तें घेयशें करूंक आमकां तूं साध्य कर. आमचे पैकी सबारांक शिकोण दिवचें तसलें आमकां तूं कर न्हू उठय. सोम्या आमी बाळशीं जावनूच उरनासतना केदाळे दुसऱ्या तावन शिकोवन घेवचेंच जावन उरनासतना आमी आमचे पैकी सबार त्या एका स्थानाक उठोवंक आनी ती जबाबदारी घेवंक तुज्या उतरांत वेळ करसून मिनत कर सोम्या तुज्या उतरांत तावन शिकोवंक आनी दुसऱ्यांक शिकोवंक आमकां तूं साध्य कर. ही शिकोवण दिवन आमकां आशिर्वाद केल्ल्या खातीर तुका अर्गनिता. हांगासर आशिल्ल्या हर एकल्या खातीर तुका आमी अर्गनिता. आमकां तुज्या समाधानान तूं धाड, आशिर्वाद कर धाड आनी तुका आमच्या समेस्तांच्या जिवितांत तुका महिमा जावं दी. तुज्या समाधानान आमकां धाड सोम्या. तुका अर्गनिता महिमा दिता मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.